इश्टानो, वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुनचो. अमेरिकेन एक दुबळी फामील जियेताली. बापूय, आवय आनी तांचो एकलोच पूत. पूत शाळेंत शिकतालो. बापूय एक फावटी अचानक सोंपलो. आतां सगळो भार आवयचेर पडलो. तिका व्हडलें शिकप ना. ती कोणागेर रांदपाचें काम आनी घरांतलें काम अशें करताली आनी 4 पयशे जोडटाली. एक दीस ती शाळेंत गेली. म्हणजे कामाक वताली, वाटेर वताना पुताक जाप दिवया, इंटरवल टायम आसता म्हणून ती शाळे कडेन गेली. तेन्ना पुतान तिका म्हणलें, मामी तूं कित्याक तूं चल आतां घरा. तिका कळ्ळें ना पूत अशें कित्याक म्हणटा. बरें, ती गेली. घरा येतच पुतान म्हणलें, मामी तूं शाळेंत कित्याक आयली, तुवें म्हाका लजेक घालो. हांवें म्हणटा, कित्याक पुता, तुका खबर ना, तुका एक दोळो, सगळें म्हजी मागीर फकाणां करूंक लागली. म्हजी आवय एका दोळ्याची म्हणून. हे फुडें तूं शाळेंत येवं नाका, म्हाका तें बरें लागना. आवय ओगो रावली, कितें म्हणटली. फुडें हो तिजो पूत शिकलो. ताका बरें काम मेळ्ळें, काजार जालो, पूण कुशीन रावलो. आवय सांगता रावूं ना. ताका भुरगीं जालीं, 2 जाण पूत. आतां ही आजी जाली न्ही. एक दीस तिका दिसलें, चल आपूण पुतागेर वता, म्हजे नातू आसात तांकां वचून मेळटा. ही पुताच्या घरा गेली. थंय वचून हिणें बेल दामली. पुतान दार उक्तें केलें आनी पूत मागीर तिचेर आरडलो, तूं कित्याक म्हूण हांगा आयली. तूं एका दोळ्याची आवय, तुका पळयल्यार म्हजे भुरगे भियेतले सामके. चल हांगाची आनी हांगा येवं नाका. तिका दूख भोगली. पूण कितें करतली आतां. पुतान दार बंद करून जालें. ती आपल्या घरा आयली आनी केन्नाच मागीर ती पुताक मेळ्ळी ना. आतां हो तिजो पूत कांय वर्सां उपरांत बऱ्या कामार पावलो, व्हडलो मनीस जालो. ताका एक दीस ताचे शाळेंतावन एक इन्विटेशन आयलें. आपोणे कार्ड, आमचें एक गेट टुगेदर आसा आदल्या शिकप्यांचें, तुमी येवंक जाय. हो गेलो. ती कार्यावळ जातच ताका दिसलें, हे शाळे लागींच आमचें आदलें घर, म्हजी आवय रावताली, पळया वचून तो वाठार. म्हणून हो थंय गेलो. दार बंद आसलें. शेजाऱ्यांनी म्हणलें, थोड्या दिसां आदीं तुजी आवय ह्या संवसाराक अंतरली. आमचे लागीं तुजो आद्रेस नासलो, फोन नंबर नासलो, तुका कॉन्टेक्ट करूंक जावना. आमीच तुजो इंतेर केलो. तिणें तुजे खातीर एक चीट दवरला, हे पळय आसा, घे. ती चीट काडून तांणी ताका दिली. आतां तो फाटीं घरा येताना ती चीट उक्ती करता आनी वाचता. तातूंत अशें बरयलेलें आसलें, म्हज्या मोगाच्या पुता, म्हाका एक दोळो आसलेल्यान तुका म्हजी लज भोगताली. देखून 4 चौगां मदें हांवें येवन तुका मेळूं नये अशें तुका दिसतालें. हें तुजें खरेंच. पूण तुका एक गजाल सांगता, तूं ल्हान भुरगो 2 वर्सां परस ल्हान आसतना एक फावटी तुजो एक्सिडेंट जालो, अपघात जालो आनी तुजो एक दोळो गेलो. तेन्ना म्हाका दिसलें, जिवीतभर तुका एक दोळो घेवन जियोवचें पडटलें, त्रास जातले. हांवें दोतोराक म्हणलें, म्हजो दोळो म्हज्या पुताक जाता काय पळया. तांणी तपासणी केल्यार तो जाता अशें म्हणलें.
ताणी म्हजो दोळो तुका बसयलो. आतां म्हज्या दोळ्यांतल्यान तूं म्हाका आनी सगळ्यांक पळयताय. पुता, तुका म्हजेर राग येतालो आनी तूं म्हजे थंय पयस गेलोय. पूण म्हाका तुजेर राग ना, कित्याक हांव तुजी आवय. हांवें तुका जल्म दिला. देखून ही तुका म्हजी निमाणी चीट. बरो करून राव, खुशाल राव. त्या चिटीचो ताचेर कितलो प्रभाव पडलो तें आमकां खबर ना. पडलो आसतलो. पूण पळया, आवय ती आवय. ती एका दोळ्याची जावं, ती शिकपी जावं, अशिकपी जावं, ती पळोवंक सोबीत आसूं वा पळोवंक सोबीत ना आसूं, तिचे कपडे खंयचेय आसूं, ती खंयच्याय रंगाची आसूं, पूण आवय ती आवय. तिचे थंय तो आवयचो गूण आसा. भुरगीं आवय थंय पयस वेतीत, पूण एक आवय आपल्या भुरग्यां थंय पयस वचना. तिचें काळीज सदांच त्या भुरग्यां सवें आसता. हें आमी विसरता. आमी ह्या संवसारांत आयल्या पयलो संबंद आमचो कोणा कडेन आयलो? आमच्या आवय लागीं. तिचे कुशींत आमी जल्म घेतलो. 9 म्हयने तिणें आमकां आपल्या कुशींत व्हावयली. मागीर आमकां जल्म दिलो. रात आसले तिणें दीस केले आमचे पासत. आमकां न्हाणयलें, खावयलें, पिवयलें, सगळीं कामां आमची तिणें केलीं. आनी हें करतना तिचे मतीन कसलोच स्वार्थ ना. व्हड जातच हो म्हजो पूत, ही म्हजी धूव, म्हजी खबर घेतलो, म्हजी खबर घेतली, म्हाका पळयतलो, म्हाका पळयतली, असलें कांय चिंतप ना. निस्वार्थी भावनेन आवयन आमचो सांबाळ केलो. हें आमी विसरता. उरल्यांचो संबंद आमचो मागीर आयलो. पयलो आमचो संबंद आयलो तो आवय लागीं. म्हणटच आमच्या जिवितांत आमी आवयक पयलो मान दिवया. देवाक पयलो मान वता. मनशा मदें आमी मान दितना आवयक पयलो वयलो मान दिवया. तिका गरजे भायर आमी दुखोवचें न्ही. जर तिची चूक ना, तिका आमी दुखोवंकूच फावना. आमचें शिकप वेगळें जायत, तिचें शिकप वेगळें जायत. आमचें चिंतप वेगळें आनी तिचें चिंतप सगळें वेगळें आसूं येता. आसूं. आमच्या भुरग्यांचें चिंतप आमचे प्रशें वेगळें आसतलेंच न्ही. म्हणटच सदां आमी आमचे आवयचो मोग करुया, तिका उपकारी रावुया आनी हाका लागून मरासर तिचें जिवीत सुखी करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.